सांगेच्या साळावले धरणांतल्या बॉटॅनिकल गार्डनांत सुमार 30 दिसपट्टे वेतनाचेर काम करपी कामगार, जाका टेम्पररी स्टेटस लेबरर्स अशें म्हणटात, तांणी नेमान म्हयन्याचो पगार आनी कायम स्वरुपी रोजगाराची मागणी केल्या. कामगारांच्या म्हणण्या प्रमाण तातूंतले जायते जाण 15 ते 20 वर्सां सावन दिसपट्ट्या वेतनाचेर काम करतात, तरी लेगीत तांची सेवा नियमीत जावंक नाशिल्ल्याची खंत ते उक्तायतात. मजगती सांगेच्या आमदाराची 17 फावटी भेट घेतल्या अशें कर्मचाऱ्यांनी सांगले. ह्या विशयाचेर नदर दवरता आनी हो प्रश्न सोडोवपा खातीर यत्न सुरू आसात अशें आमदार आश्वासन दिता. तशेंच हे कामगार 2 फावटी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांकां लेगीत मेळ्ळे. तांणी लेगीत तांच्या कागाळींचो विचार करतले अशें आश्वासन दिल्ल्याचें कामगारांनी सांगलें. पूण अजून परिस्थितीत कसलोच बदल जावंक नाशिल्ल्याची खंत तांणी उक्तायली. आयकात तांचे उतफर्के. आमचे आयज खूब सॅलरी लागून आमचे खूब हें जाता. तेन्ना आमी एक सीएमा एक विचारपाक सोदता की ते आमची कितें जे आमी तुज्या ती फायल पावयली पळय GFDC ती आमची फायल मातशी आमची कितें तरी तुवें हें आमची करचें सॅलरीचें पर मंथ. आनी आमचो जो स्टाफ आसा तो आमचे सगळो पयशे दवरून काणकोणचे दवरून ते सगळे येयल्ले आसा आमी सांग्यान दवरून. तेन्ना आमी सगळे एकठांय जावन आमी ती मातशी सीएमा कडेन एक आमी एक प्रपोजल घातलो पळय आमी तो आमगे मातसो सीएमा प्रपोजल आमगे पास करून घेवचो. आनी एक डिमांड आसा की ते आमी आतां 25-26 वर्स जाले आमी काम केल्लें आसा. जेन्ना आमकां पर डे आमकां पगार येता. आमकां 2012-13 आमकां TSL जाल्ले तेन्ना आमकां पर डे पगार घालता. आमकां मंथली म्हूण तो पगार घालना. आनी एक म्हणल्यार आमचें अशें की आयज जे कोण TSL जाली पळय तांकां आतां मंथली पगार केला आनी आमकां पर डे पगार दवरिला. जेन्ना आमगे सीएमा एक रिक्वेस्ट करता की ते आमची मातशी फायल मातशी आमची पास कर आनी मातशें आमचो प्रपोजल जो घातलो आसता तो मातसो आमचो हें कर. कित्याक आमकां आयज दिसता कितें की आमी जितली वर्सां काडून आमी जर सॅलरी जर आमी तितली घेता आमकां जी आनी आयज TSL जाले पळय तांकां सॅलरी चड आसा. जेन्ना आमी अशें म्हणटा की आमी आयज इतली वर्सां करून आमी TSL जावन 12-13-14 वर्सां TSL जावन आमकां कांयच फायदो ना. कित्याक म्हणल्यार आयज जे TSL जाले ते आयज ते आमच्याक परस चड सॅलरी घेता. कित्याक आमी थंयच उरल्या. आमी अशें आयकलां की कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस आसा तांकां सीएमान हें करपाक केला, फिक्स करपाक केल्या. आनी आमी इतलीं वर्सां TSL जावन आमी 14 वर्सां सुमार जालीं आनी त्यान पयलीं आमी 2002 कामां लागलेले. आतां सगळे 25 वर्सां सुमार जालीं. तरी आसतना आमी TSL बेजीस आसा आमकां फिक्स करचें असो म्हाजो रिक्वेस्ट आसा की सीएमा कडेन. आतां आमचे फाटल्यान लेबर आसलेले म्हणल्यार तांकां आतां 10-15 तांकां वर्सां जालीं. ताका लागून तेंगे TSL केले आनी आमकां तशेंच TSL करून तशेंच दवरले ना. आमगे कोणी कांय लक्षांत घेतलें ना, कांय केलें ना. मागीर दुसरी म्हणल्यार तांकां पेमेंट आतां आमी पयलीं जावन 25 वर्सां जावन आतां तेंगेले आतां 15 वर्सांचे तांकां 20,000-25,000 पगार घेता. नाल्यार आमी इतली 25 वर्सां काडून कितें फायदा? कांयच फायदो ना. अशें म्हणून आमकां ते एका प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आमकां ते आतां ओपन करूंक पडलें. जायना सोंसपाक रक्ता उदक तें आमी सामकें काम करता म्हणटना हें आतां आमकां स्टेप घेवपाक पडलो आनी हे सरकारान आमकां कितें तरी बरें करचें आमचें. आतां आमी आसात ते सांग्यार आसात आनी सांग्यार जे डॅमाचे जे बॉटॅनिकल गार्डन जे आसा ह्या गार्डनाचे जे वर्कर्स काम करपी हे डेली वेजीस आसा हांकां खंय तरी आज खूब त्रास जाले कडेन आसा आनी तेणी सांगले कडेन आसा आमकां परमनंट स्टेटस दिवचो म्हणून. आनी हे जर आमकां जर दिलें ना जाल्यार मुखाल्ले कितें स्टेप घेवपा जाय हे आमी घेतले म्हूण तेणी सांगले कडेन. तेच बरोबर तेणी अपील केला सीएमाक की मातशी आमची हितूंक नजर घालची, लक्ष दवरचें आनी आमकां परमनंट करून आमकां दिवचें म्हणून. आनी त्याच बरोबर हेणी आपल्याल्यो फायल ज्यो आसात ह्यो कितल्योश्यो मिनिस्टराक दिले कडेन आसात. जो सांग्याचो MLA आसा आनीक मिनिस्टर आसा तेणें तांचे जे खुबशें काम जें आसा हें करून फायल तेंची मूव केले कडेन आसा. म्हणून आतां ही फायल खंय वट्टी म्हण ती कळना. कित्याक हे जे वर्कर्स आसात हे गेली 25 वर्सां 20 ते 25 वर्सां जालीं त्या गार्डनाक काम करतात आनी तांकां आतां जर परमनंट करना जाल्यार कितें. आतां नवे भुरगे आनीक घेवपा लागले कडेन आसा ते
आनीक आमचे कितें तांकां चड पगार आसा आमकां कमी आसा तरी पूण आमकां खंय तरी रेगुलायज करची म्हूण तेणी आज मागले कडेन आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार. 21 जून हो योग दीस म्हणून मनयतात, पूण हो योग दीस काय स्कॅम दीस असो नवो वाद निर्माण जाला. योग दिसा निमतान 4.5 कोटींचो वापर केल्ल्याच्या खबरांत खवदळ पातळ्ळा. खर्चाच्या तपशिलाचो जाप विचारपाक आयिल्ल्या काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांनी खेळा संचालकाक घेराव घातलो. ह्या वेळार बरोच तणाव निर्माण जालो. आणि वडपाय म्हणपाक 4 करून पाला खंय मागीर 4.5 केले पण खातो कोण हो खावपा ना, डायरेक्टर खावपा ना, चोर दुसरेच मंत्री खावपाचो आनी हो भोगतान कर मेळिल्ले. मागीर आमगे डिमांड आसलो जे पळय आतां इल्लिगली जाला विदावट खंय टेंडर करता जाल्यार एमपॅनल तेगे पॅनलाचेर तेगे हें आसात वेंडर्स आहात तांकां सगळ्यांक घेवन तो टेंडर करप. एकट्या तूं नॉमिनेट करूं शकना कित्याक डिजास्टर न्ही, एमर्जन्सी कितें करपाकाय न्ही तें, पूण हांगा आपतकालीन न्ही तें. एका तुमकां आतां एक कितें वर्सां तुमी करता योगा 12 तुमगे मेल्ल्या कडेन 11 वर्सांत एस्टिमेट ना रे मेल्ल्या कडेन. कोणा फुडें भुरगे आमी भुरगे रे हे भुरगे प्रत्येक म्हयन्या वर्सा एस्टिमेट चल ह्या वर्साक 1 रुपया 2-5 रुपया दितले बटाटोडे 50 रुपया दितले ना न्ही. मागीर हे चोर कशे प्रकारे खाता पळय गोंयांक आनी आमी वायटी म्हणटा पळय आमकां आमगे भुरग्यांक ही वायटी मेन ही वायटी आमी पयलीं काडपाक जाय. आज पण हात हे एकूच सापडला आनी हेतून स्पोर्ट्सान हाडे थोडी ना जाल्यार तुमकां 4.5 कोटी कोण तुमचे ऑफिसान स्टाफान सांगलें प्रूफ आतां सगळें मेळटलें. योगा डे इंटरनॅशनल योगा डे सेलिब्रेट करतात आणि एव्हरी इयर जाता 12वो वर्स हो. आणि लास्ट इयर सुद्धा जेन्ना प्रोग्राम हेच्या खातीर टेंडर सुद्धा जाल्ले टेंडरिंग, बट ह्या वर्साक तेणे टेंडर करूना. ते एम्पॅनल्ड खंयचे तरी कंपनी काढून त्याने दिला आणि नोट आसा की अमक्याच मनशान त्यांच्याच मुख्यमंत्री का मंत्र्यान कोणे तरी सांगला की दिवपा म्हणून. आता हे केन्ना जाता वेन देर इज फेवरेटिझम, वेन देर इज पार्टनरशिप ऑफ द मिनिस्टर्स विथ अ पर्टिक्युलर कंपनी. कित्याक तांकां काढून दिले म्हणजे तांकां डायरेक्ट मेळ्ळें नोबडी टू क्वेश्चन, नो टेंडर, जाय तितले 10%, 20%, 30% लायात सोडात, सँक्शन आमी बिल करता म्हणून तुमकां आनी तांकां बॉल्सां आपली भरपा मेळ्ळे फ्रॉम टॅक्स पेयर्स मनी. हे तांचे उद्देश आशिल्ले, हे तांचे जावपाचेय आशिल्ले अंटील वी इंटरवीन नाव अँड वी हॅव स्टॉप द प्रोसेस. तांकां गरजूच नाशिल्ली हे करपाक. हे एक्चुअल वायटी म्हणटा किडे म्हणटा पळय ते हे पोकून टॅक्स पेयरचे पयशे खाता. आतां तांकां कळ्ळा की आमी 3-4 म्हयन्यान आमचो सरकार पडपाचो आसा, आमी जितले मेळटा चान्सीस ऑपॉर्च्युनिटी खावन सोडपाचे, बटाटवड्याचे सुद्धा पैसे वाडून खावन सोडपाचे हे त्यांचा उद्देश जाला. बिकॉज तांकां आतां कळ्ळा की आमचो आतां बीजेपीचो आतां सत्यानाश जावपाचो, डी एंड जावपाचा आनी हो सरकार पडपाचो म्हूण तांकां आतां बटाटवडे, उदक, मेट कितें मेळटा तेजेर ते कमिशन खावपाक सोडटा. सो ही लाचार भ्रश्ट जुमला पार्टी एक्सपोज करपा आयिल्ले, एक्सपोज जाल्या आनी हो ऑफिसर जो आसा तो आमकां दिसता की बाबा हो प्रामाणीक आनी इंटेन्शनली खबर ना. ही ऑल्सो समवेर तेजे तोंडा वयल्यान आमकां सगळ्यांक कळटालें, मिडियान कॅप्चरय जाला की बाबा हेच घोटाळ्यांनी ह्या आनी खुबशे इव्हेंट जाले तेय सांगता म्हणून आमी तुका. सो हेतून कळटालें की तो ऑलमोस्ट आमकां आनी सांगपाक दिवपाक आशिल्लो इन्फॉर्मेशन. हांव ताका वालोर म्हणटा आनी आय रिक्वेस्ट हिम टू एक्सपोज देम. थंय हेंची लूट आहा. सो बाकीच्या डिपार्टमेंटाचे आयज तुमकां सांगिना आमी थोड्याच दिवसांनी परत दुसऱ्या डिपार्टमेंटार वयतले हांकां एक्सपोज करपाक. सो आमी आयज जे तांकां मेमोरेंडम दिला, आमी डिमांड कितें केला की हेड वायज एक्सपेंडिचर दिया, ट्रान्सपरन्सी सारकी आसुनी, कितलो खर्च जालो, कितलो तुमी एस्टिमेट आसलो तुमचो, तेंची बिलां कितली येयली आनी ताका आमी सांगला जो पर्यंत आयज आमी येयल्या गोंयकारांक रिप्रेझेंट करता, जो पर्यंत आमी सॅटिस्फायड जायना तो पर्यंत बिलां पास करपाची ना. जर केली जाल्यार ती महाचोरी म्हणून आमकां कळटली. सो आमी मागला की तुमी आरटीआयच्या उतरां आमकां सारके दिवना, तुमी सारकी म्हायती आमकां दिवची आनी जितले तेंचे काम जालां तेंय मेन्शन केलां. ह्या कामाचे सगळे हेड वायज आमकां काउंट दिवचो, हिशोब सारको आमकां दिवचो. आतां आरटीआय जी घातल्या पळय तेजेर सादे क्वेश्चन विचारल्या, कितले अप्रुवल सँक्शन जाले, कितले तुमचे की एस्टिमेट तुम्ही 1 वर्स लास्ट इयर योगा असे 11 वर्स पयलीं जाले, तुम्ही अजून एस्टिमेट काडिना की कितले एक मेळटाक कितले पडटा. सो हो एक्चुअल क्वेश्चन इज दॅट. आणि जर ताका तेजें काम करूंक जायना बटाटवड्याची रेट आमी दिवंक रेडी आसा.
कितें खरें आसा तें कळपा जाय. ट्रूथ शूड कम आउट बिकॉज अगेन आय एम सेइंग हे योगा डेची नाटकां केल्या पळय हांगा कोण तरी आय डोंट नो हू इज दॅट एक फेवरिझम केल्ले आसा एकल्या मनशाक दिला तेही सीएमाची नोटार नोट यूज तुझे मन बुद्धी तुझे अहंकार आणि आत्मसाक्षात्कार करपा खातीर योगा जाल्ले आसा. नरसे नारायण जानकी यात्रा म्हणजे योगा आणि या योगाच्या नावाचे दिस इज एन्शियंट फ्री गिफ्ट गिवन बाय अवर सेंट आणि ह्या लोकांचे नाव पतंजली आसा भितर वशिष्ठ आसा मागीर मुक्तानंद बाकी सगळ्यांनी दिल्ली फ्री गिफ्ट आसा. हितून फ्री गिफ्टा भितर तुम्ही तुझे पयशे जर इन्वॉल्व करता जाल्यार तेचेर आमचो निषेध आसा. हे लोकांनी योगाच्या नावार पयशे काडप म्हणजे आमचे एन्शंट जे लिगसी आसा ती सांबाळपा जाय आणि योगान अशें दाखयला की ती तितून म्हणटा ती हॉनेस्टी आसपा जाय. तुज्या भितर अहंकार आसपा जायना तुज्या भितर प्रेम आसपा जाय आणि तुज्या भितर सत्य आणि चोरी करप ना. तुम्ही तितून तुम्ही लूटमार मारता. गोवा 365 खातीर मनीषा जाधव आणि वैष्णवी साळगांवकर. The Goa Excise Department has seized more than 200 boxes of liquor during a check at the Naibag checkpost in Perne. The driver of the Maharashtra registered vehicle has been arrested as officials continue their investigation into the liquor transportation. Acting at the Naibag checkpost, the Perne Excise Department detained a Maharashtra registered vehicle and seized over 200 boxes of liquor. The 23-year-old driver from Solapur was arrested. रातचे आम्ही नईबाग चेकपोस्टार आशिल्ले काम करता रेग्युलर चेकिंग चालू आशिल्लें. सो सस्पिशन दिसलें म्हणून आमी चेक केली. आमचो स्टाफ हे केलो चेक केली. तितून केसीस मेळ्ळा. आतां कावंटींग करून पळय जाल्यार अंदाजान एक 200 बॉक्सीस आशिल्ले. 200 बॉक्सेस अराउंड कॉस्ट कितलो जातलो? एस्टिमेट अजूनही हे चेक करू ना. एस्टिमेट चालू आसा. एक ड्रायव्हर आशिल्लो ज्ञानेश्वर म्हणून आणि तो एक्चुली सोलापूरचो. तो म्हणटालो की कारवार सायडीच्यान येतालो म्हणून. थंय ते मागीर भायर वचपाचो आशिल्लो गोवा बॉर्डर क्रॉस. आमचो सब इन्स्पेक्टर लक्षदीप आसा पळय तेणी एक बरी कामगिरी केल्ली आसा. म्हाका तेणी फोन मारलो रातचो 9 सुमार असो म्हणजे एक सस्पिशियस गाडी आसा म्हणून. त्या प्रमाणे तेणी हांवें ताका सांगिल्लें इन्स्ट्रक्शन दिलें की तुमी चॅक करा आनी कितें आसा तें पळया म्हणून. त्या प्रमाणे ते थंयसर गेले चॅक केले. तेणी आमचो गार्ड आसा पळय तो बिंदेश पेडणेकर आसा पळय ताका गाडयेन धाडलो आनी त्या प्रमाणे थंयसर चॅक करना फुडें ताका कितें आसा तें पळयलें तेणी भितर सोरो आसा म्हणून पळयलो. त्या प्रमाणे म्हाका लक्षदीप आमचो आसा पळय सब इन्स्पेक्टर तेणी फोन मारून म्हाका इन्फॉर्मेशन दिलें. त्या प्रमाणे ताका सांगलें ही गाडी सीज कर सगळें कितें डॉक्युमेंट कितें आसा जाल्यार सगळें हें कर आनी ड्रायव्हराक त्या अरेस्ट कर आनी दवर म्हणून सांगलें. ड्रायव्हर अरेस्ट आहात. ड्रायव्हर अरेस्ट आसा. पण ही न्यू टेक्निक कशी दिसता न्ही? न्यू टेक्निक जे भशेन तेणी तो भुजो घातलेलो म्हणजे सारकें पॅक केल्लें. पूण आमचें मातशें ते भशेन टफ हें आसा न्हू ते भशेन तो बिंदेशान ते भितर वचून ते सारकें व्यवस्थित चेक केलें. Sandeep Kamulkar, Lindsay Menezes and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. The Revolutionary Goans Party is witnessing an unprecedented power struggle. It is at war with itself. Within hours, one faction terminated party president MLA Viresh Borkar, while another set up a disciplinary committee against General Secretary Vishwesh Naik. The dramatic showdown ended with Naik resigning, plunging the RGP into deep uncertainty. The political drama began when General Secretary Vishwesh Naik issued a press release announcing the immediate termination of National President and South Andhra MLA Viresh Borkar from party's primary membership. The statement directed Borkar not to represent the RGP in any capacity and declared any future communication from him as unofficial and invalid.
विरेश बोरकर आयजच्यान आमचो पार्टीचो मेंबर ना म्हणून पार्टीन हे आयज आमचे जनरल सेक्रेटरी आयज अनावन्स केल्लें आसा. हे डिसिजन जे आसा जे टर्मिनेशन ऑफ विरेश बोरकर एज अ पार्टी मेंबर हे पार्टीचे कॉन्स्टिट्यूशन आसा, पार्टीची डिसिप्लिनरी कमिटी आसा तेज्या आधार धरून आनी कॉन्स्टिट्यूशना प्रमाणे आमी घेतलेली आसा. तेका केन्ना आमी चोकोस नोटीस धाडली, त्या 5 रिमांयडर्स केन्ना धाडले आनी तेणी कितें कितें केलां स्टेप वायज ते 3 पेजीचेर बरयल्लें आसा. सगळ्या लोकांक सांगता आयजसून तो पार्टीचो MLA म्हणून ना, पार्टीचो मेंबर म्हणून ना. सो तेजे कितें स्टेटमेंट्स येता, तेजे कितें सर्क्युलर्स येता, ऑर्डर्स येता ते पार्टीचो ऑफिशियल नासची ना. सो पार्टीचो मेंबर म्हणून तेका आमी काडलेलो आसा. Former RGP Treasurer Ajay Kolkar allegedly hurled abuses at MLA Viresh Borkar on social media. Agasai Panchayat member Julius Almeida condemned the remarks, calling for dignity in political discourse, but the damage was already done. दीस रात तुम्ही विरेशाक टॉर्चर करता, विरेशाचे नाव पिड्यार करून विरेश बाबा इतलो ओगे रावलो, इतलो तोंड रावलो, तुम्ही दीस रात दोघीचे नाव पिड्यार करता म्हणे पार्टीचे, तुम्हीच नाव पिड्यार करता म्हणे. मनोजान स्टार्ट केलं, मनोज भायर सरून गेलो, माझे त्याचे उपरांत अजय आणि विश्वेश हे चालूच आहा. तुम्हीच नाव आखे पार्टीचे नाव घाल, तुम्ही गोंयकारांक राखताले आनी तुम्ही सांबाळटाले, तुमकडे पार्टी सांबाळपाक जाता रे बाबा. तुम्ही दीस रात विरेश बाबा थोंडपणे ओगी रावलो, तोंड रावलो, कित्याक रावलो तो पार्टीक लागून, ती पार्टी सांबाळपाक जाय न्हू. But the tables turned within minutes. Viresh Borkar announced the formation of a 3-member disciplinary committee. The committee immediately issued a notice asking suspended General Secretary Vishwesh Naik to appear before it over alleged anti-party activities, setting the stage for an all-out internal battle. Borkar's camp declared Naik and Kolkar's actions invalid, calling their claims to represent RGP unauthorized. तांकां तो पावरूच ना, सो म्हाका टर्मिनेशन काडपाचो. इट इज टोटली नल एंड वॉइड. ते ऑलरेडी सस्पेन्शनाचेर आसा. सो लोकांक जी कम्युनिकेशन करपाचो प्रयत्न करता, जो मिसलिडींग करपाचो प्रयत्न करता, हें थांबोवपाची गरज आसली. आनी फावंडर मेंबरांनी जें म्हाका पत्र बरयल्लें आनी तेंच्यांनी सांगलेलें त्या भशेन तो त्या दिसाचो डिसिजन जाल्लो. हेजेर सगळे वन्स आमचे बाकीचे सगळे ऑर्गनायजेशनल स्ट्रेंथनिंगाचो प्रोसेस जो आसा तो कंप्लीट जातकूच आमी परत सारके तरेन तुमकां कळोवन येतली एक्झॅक्ट. Before the disciplinary hearing could even begin, Vishwesh Naik resigned as General Secretary, founder member and primary member of the Revolutionary Goans Party. In his resignation letter, he cited internal differences and recent developments, saying he could no longer continue with the same commitment and conviction. The crisis has exposed an extraordinary power struggle within the RGP. For now, Naik is out and Borkar's camp holds the reins. But the split is out in the open, and it comes at a time when every Goan party is bracing for elections. Dylan Rodriguez, Lindsay Menezes and Sanika Nagwekar for Goa 365.